हो सरकार जॉब चोर सरकार म्हणून परत एकदा प्रूव्ह जाल्ले आसा। आमच्या युथांक फक्त पॉलिटिकल रॅलीक यूज करप, तांकां जॉबाच्या नांवार आपले पांया कडेन हाडप, टुर्नामेंट स्पॉन्सर करप, नरकासूर स्पॉन्सर करप आनी तांकां सोऱ्याच्या नादाक लावप, इतकेंच हे मेन उद्देश आसा। हे परत एकदा सिद्ध जाल्लें आसा। पयर आमी एक एडवर्टिजमेंट पळयलो, MRF कंपनीचो जो जॉब मेला आसा तो महाराष्ट्रान ऑर्गनायज केला, तो बी मनसे म्हणून एक महाराष्ट्रा बेस्ड पॉलिटिकल पार्टी। आणि ते कितें सांगता की 17 ते 22 हजार बरे तुमकां सॅलरी मेळटली म्हणून। आयज आमचे तरणाटे शिकलेले आसा, गोंयान इंजिनियरींग करून बेकार आसा, BSc करून बेकार आसा, MSc करून बेकार आसा, आणि सॅलरी कितकी मेळटा? 12 ते 15 हजार। आणि हेज्या फुडल्या लजेची गजाल जे आमी असेंब्लीनूय घातलेले की आयज गोंयचो अनएम्प्लॉयमेंट रेशो आसा तो 8.9 सुमार आसा। आणि हेजी हे सरकाराक मात्तूय लज दिसना। इलेक्शन येयले की जॉब काडटा ते गव्हर्मेंट म्हणून, आणि जॉब स्कॅम आणि तेजे वयल्यान कितें कितें करता हे प्रत्येक जाण जाणा, ते परत एक्सप्लेन करपाची गरज ना। आयज आमचो यूथ आसा तो एक भरकटलेलो आसा, तो हांगा थंय भोंवता जॉबाक लागून, पूण तांकां जॉब मेळना। आणि हे तांकां एक डायवर्ट करपा लागून हे टुर्नामेंट आनी फुगड्यो आनी हे दवरिता। हे सरकाराक शिटकावणी आसा। तुम्ही जे कंपनी कडल्यान कितें खाता कितें करता ते तुमकां लागून दवरात, नाल्यार हेजो उद्रेक जावपाक आनी हो जो प्रोटेस्ट जाता फुडें तेका लीड करपाक RG फाटीं फुडें पोवचे ना। हे आमचे गोंयचे यूथ, तेंच्या वांगडा आमी तेंच्या फिलिंगा कडेन खेळपाक आमी केन्नाच दिवचे ना। आमी पळयता हांगा कशें तुमी तांकां पांया कडेन दवरता, 10-10 वर्सां तांकां नाचयता फक्त जॉबा लागून। 25 वर्साचेर भुरगो जॉबाक लागून तुमच्या पांया कडेन तो 35-40 वर्सां बरें थंय दवरता, आनी तेजी मागीर कितें जाता ती हिस्ट्री सगळ्यांक खबर आसा। आणि फुडली मुखाल्ली पिळगी आसा तांकां आमी जे तुमी सतयता ते आमी केन्नाच पळोवन घेवपाना। RGचो तुमी पळयल्लो आसा, तुमकां नाका करतले। आणि हे जर एडवर्टिजमेंट फाटीं घेयना जाल्यार MRFकूय सांगता, तुमी बाकीचे आमी वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट, फार्मा सिप्ला थंय आमी कितें केलें तें पळयलां। MRF कंपनीक सांगता की तुमी हे एडवर्टिजमेंट फाटीं घेयात। जॉब जर आमी पॉल्युशन खाता जाल्यार हे जॉब आमकांच मेळपा जाय। जर आमी तुमकां उदकाचो जावं आमची गोंयची जमीन दिला, हे जॉब आमकां मेळपा जाय। जर जॉब मेळना जाल्यार फुडलो परिणाम हो भयानक आसतलो। सरकाराक आनी MRF कंपनीक एक शिटकावणी। देव बरें करूं।